गांव आयज हो नाल घेवन हांव मुद्दम बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येयलेलो आसा। आमचो जो देव खापरेश्वर आसा आयज तेजी विटंबना घडल्या। म्हाका आयज देवा कडेन सांगण्यात करपाक येयलो परवरी विटंबना घडलेली आसा। आयज काडून देवाक रस्त्यार उडयला, रस्त्यार कुशीक घाण आसा, सिवेज थंयच्यान व्हांवता। आयज बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येवपाचें कारण हो जो सरकार आसा, ह्या सरकारान बेगींतले बेगीन देवाक आपली जागा दिवची आनी तेजी सेवा जशे लोक पयलीं करताले तशेंच करीत रावची। कारण आमचो देव म्हाका रस्त्यार पडलेलो नाका। दुसरी गजाल थंयसरलो एक भटजी एका व्हिडिओन हांवें पळयल्लें, तो म्हणटा कितें रस्त्याचें काम जालें काय खंय खापरेश्वराक हाडून थंय परत स्थापीत करतले। तसोच आमचो जो सीएम आसा तो म्हणटा थंय वड घालता, थंय व्हरोन तेजें देवूळ बांदतले। खरें कितें, कोण खरें उलयता कोण खोटें उलयता म्हाका खबर ना। आयज देवाक पांया पडोन हांव गाराणें घालता, कोणाचें पाड पडलेलें आमकांय नाका, पण ह्या लोकांच्या मतीर एक असो विचार घाल की बेगींतल्या बेगीन यांच्या मतीन हो विचार घालून आमच्या देवाची पुनर्स्थापना जावची अशें म्हाका गाराणें घातलेलें आसा। हांव एडवोकेट शैलेश गांवस। जे काही परवरिस्तान ज्या रोडाचे वायंडिंग काम चालू आहे, जे काही काम चालू असेल त्याच्या जी काही त्याच्या जाग्याचो देव पेमटाच्या जाग्याक आमकां खापरेश्वर आहलो, जी काही जे काही सेशन कार्ड आमकां सायटीक दवरला, जे काही ताच्या कोणी कृत्य केला जाणार देवाच्या मनशाक बरी बुद्ध दिले। आनी जो देव आहा जो खापरेश्वरान तेमकां जाग्याचो देव घेता ते तिगांयची बरी ती समस्या एक केलंय। फुडें बाबा जेन्ना आबाची सदर्व बरो जो कृपा आशिर्वाद पैकी राखण केलंय, जो जाग्याचो देव ताच्या आसा खापरेश्वरा, जे काही तेजे स्थान आहा जे जागे परत तेची पुन्हा बांदली जाली आनी जे ताका ताच्या आसा भक्तांचो परत ते वेळेवर परत जे कृपा आशिर्वाद वेळ मेळोवन दिलंय। फुड्यान ताच्या सुवागे ज्या खापरेश्वराच्या ताच्या आसना संबंधी स्थाना संबंधी ते खाली अडचण जाल्ल्या सगळ्यांक बरी बुद्ध दिलंय। ज्या आसना परत तेजे ताका मेळोवन दिलंय तशी जिवाक आरोग्य नाल फोडटलो बेगींतल्या बेगीन हेचे तकलेन ते घाल अशें भायर म्हणटा खापरेश्वरा कडेन म्हणटा या नाव फोडटलो कणकेश्वर हांगाच भायर फोडटा थंय हप्ते कणकेश्वर थंय फोडपाचो। जे फोडल्या उपरांत जे काही ताका न्याय जो बेगीनच्या बेगीन मेळोवन दिलंय। आमी नाल फोडपाचें कारण इतकेंच आसा की आमचो देव परत एकदा आपल्या जाग्यार येवचो। तुका केन्ना जर हे आमचें काम घडलें तर फुडले बोडगेश्वराचे जात्रेक जशें आमी देव वाचोवच्या खातीर आमच्या ट्रस्टा मार्फत एक होम घालून घेतलेलो, देव वाचोवच्या खातीर देवाची कसलीच विडंबना जावपाक जायना खातीर जर बोडगेश्वरान ह्या आमच्या उतराक मान दिवन जर खापरेश्वराक आसा तसो परत बसयलो तर बोडगेश्वराचे फुडले जात्रेक जो महानैवेद्य आसतलो जात्रेचो हो आमच्या ट्रस्टा मार्फत आमी करतले हे हांव आयज गाराणें घालतां। देवा आयज हांव शैलेश गांवस तुज्या पांया कडेन येयलेलो आसा। आमी खूब फावटी आयकलें जेन्ना खापरेश्वराचे थंय बारीकशी घुमटी आशिल्ली अशें आयकताले की थंय खुबशे एक्सिडंट जाताले, थंय खुबसो रगत व्हांवून वयतालें। जेन्नाच्यान खापरेश्वर महाराज खापरेश्वर देव थंयसर बसलो तेन्नाच्यान जी लोकांचें रगत जे व्हांवतालें तें बंद जालें। आमचें अशें मान्य आसलेलें थंय लोकांचो जीव जो आसलेलो तो खापरेश्वर देव वाचयतालो। आयज तो देव थंय ना, आयज तो देव थंय ना। आयज जशी देवाची जी हालत आसा ती आमच्यान पळोवंक जायना। आयज हो नाल हांव हांगा फोडटां कोणाचें पाड घालपाक न्ही, फक्त ह्या थोडे लोक आसा पळय हांकां बरी बुद्ध दिवपाक आनी खापरेश्वर देव जो थंय आयज ना, आयज थंय घाणीन आसा ताका बऱ्या जाग्यार व्हरोन तेजी एकदां देवूळ बांदून आनी पूर्ण रीतसर तेजी स्थापना करची आनी ही बेगींतल्या बेगीन करून घेवची हें हांव तुज्या पांया कडेन हो नाल फोडटां।
सर आयज तुमी बोडगेश्वरा कडेन आयिल्ले, हांगा नाल्ल सुद्दां फोडलो, कितें सांगपाचें दिसता आतां? पळय, हांगा येवपाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना काल एक व्हिडिओ पळयलो हांवें आनी अशें दिसलें की एकदम घाण पाणी वयता देवाक मुखार, देवाक दवरला तेतून पळय जी अवस्था आमी जेंकां मानतात, जेंचो आमच्या आयुश्यान एक व्हडलो असो स्थान आसा, तेंचो जो स्थान आसा तो कोणूच घेवंक शकना, असल्या देवांचो म्हाका दिसता अपमान कसो जाल्लो आसा. ऑन टॉप त्या व्हिडिओन हांवें पळयलें घाण पाणी वयता सायडीच्यान. आयज हें पळोवन म्हाका इतकें दूख दिसलें की आयज हांव बोडगेश्वरा कडेन आयलो आनी सांगणें घातलें की ह्या लोकांक बरी बूद दिवची आनी आमच्या देवाक खंय तरी बऱ्या जाग्यार दवरचो, आनी जर जाता हेंच्या कडेन तर तेंचें देवूळ बरें स्थापन करून घेवचें, हो सांगणें घालून हांगा आयज हांव येयल्लो. सर तुमी आयज नाल्ल फोडला आनी नाल्ल फोडल्या नंतर खंयतर तरी जेंच्यांनी हें काम घडयलां ते घडयतले अशें दिसता तुमकां? कितें तुमकां धमक्यो बीन येतल्यो अश्यो फुडें बीन? पळय कशें, जेन्ना म्हाका दिसलें की देव बोडगेश्वरा कडेन ताकद आसा हेंकां बरी बूद दिवपाची, बरी कामां करपाची, ऑफकोर्स जसो स्टेटमेंट येयला ते करतले, केन्ना करतले हें कांय क्लियरिफिकेशन करूंक ना. तर आमकां दिसता देवाक असोच दवरचो न्हू, तो बेगींतल्या बेगीन ताका स्थापन करचो. कारण आमचें एक अशें मान्य आसा की आमचो देव आसा पळय, ताका अशें स्थान दिवचें आनी अशे पद्दतीन दिवचें की कोणीच खंयच्या धर्मान आमच्या धर्माची फकाणां करच्यो न्हू. आयज खुबश्या लोकांनी अशे कमेंट्स मारले की आमच्या धर्माची विटंबना जाल्या. आयज जर हेजेर जर विचार करीत तर गव्हर्मेंटाक, ऑथॉरिटीज आनी सगळ्यांक कळटलें की आयज घडटा कितें तें. जे कमेंट्स आमी आयकता हे म्हाज्यान सोसूंक जायना बाबा. पळय, टू बी व्हेरी फ्रँक, हांव खंयचेच पार्टेन ना, हांव कोणाकूच सपोर्ट करिना, पण माणुसकीक हो म्हाजो सपोर्ट आहा. हांव एक बारीक मनीस, हांव देवा कडेन म्हाजी व्यथा मांडूंक शकता. आयज येवन देवा कडेन म्हाजी व्यथा मांडली आनी अशें सांगलें हेंच्या कडेन थोडी तरी जागा देवा दी आमच्या देवाक बसोवपाक, तो म्हाजो मागणो आशिल्लो. ओके, थँक्यू सर.